मडगाव पुलिशेत मुस्लिम भावाच्या पंगडान कागाळ नोंदयल्या। मोहम्मद पैगंबराच्या बाबतीत आक्षेप घेवपासारको मजकूर बरयल्लो एक पोस्टर तांणी मिडियाक दाखयलो। पुलिसांनी खंय ह्या सामुदायिक पैगंबराचो अपमान करपी मनशाचेर कारवाय करतलो अशें उतर दिलां। काल पुराय भारतांत मुस्लिम भावांनी प्रेषित मोहम्मद पैगंबराची जयंती मनयली। त्या खातीर जुलूस काडले। मडगावच्या मुस्लिम भावांनी काल जुलूस काडलो। तांच्या नदरेक कांय पोस्टर आयले जांचेर मोहम्मद पैगंबराचो अपमान करपी मजकूर आसा। तातूंत बरोवप्याचें नांवूय आसा। नांव खरें काय फट हें सोदून धर्मा मदीं दुस्वासाच्यो वण्टी उब्यो करपी समाज विद्वट्ट्यांक ताबडतोब धरून कारवाय करप मडगाव पुलिसां मुखार वयलें आव्हान जावन रावलां। काल आमचे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमाचे 1500 बर्थ एनिवर्सरी आशिल्ली। सगळे अख्खे जगाचे मुस्लिमान हें प्रोसेशन काडलें। सगळे कम्युनिटी हिंदू मुस्लिम कॅथलीक सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो। हांगा मडगांवान आमकां कलेक्टरान पुलिसान सगळ्यांनी सपोर्ट केलो। पूण कांय लोक असतात जे तांकां तकली बरी ना आसता तेणें एक पोस्ट केलो। एकल्यान आमच्या कोणा प्रोसेशनाचो फोटो घातलो आनी तेजेर कोणें पोस्ट केला जुजे इनासियो रॉड्रिगीस म्हणून। तेणें हो पोस्ट केला आनी आमच्या प्रॉफेटाचेर भरपूर वायट कितें उलयलां तें हांव वाचून सांगना तुमकां। तें वाचपाक आमचे कडेन जायना। हो मनीस हो नांव कॅथलीक तेजें पूण हाका धर्म ना दिसता। समज तो धर्माचो मनीस आशिल्लो जाल्यार अशें केन्नाच उलयनाशिल्लो। आमी सदांच सांगता खंयच्याय भुरग्यांनी खंयच्या लोकांनी कोणाच्या धर्माचेर कांय उलोवप जायना म्हणून, कितें सेंटिमेंटल हर्ट जाता। हें अशें बरयलां म्हणून आयज आमी मारगांव पुलीस स्टेशन PI कडेन येयल्ले कंप्लेन दिवपा हेजेर आनी ताणें आमकां सारकें ठाप आश्वासन दिलां की आमी हेजेर एक्शन घेतले आनी हेका कशे भशेन हाडटले म्हणून सांगलां आनी हेजेर एक्शन घेवन ते कितें आसा ती कारवाई करतले म्हणून। पूण आतां तुमी कंप्लेन दिला? कंप्लेन आमी दिल्या आनी तेजेर साहेबान सांगलां आमी एक्शन घेतले। सगळ्यांनी दिला। एकच पोस्ट असो कमेंट आसा काय हेच्या आनीकय कोणी खूब कमेंट्स आसात पूण सगळ्यात चड म्हणटा ते हेणें म्हटलां ना जाल्यार अशे खुबशे पोस्ट आसात कितें कितें म्हटलां तें आनी हांव तुमकां सांगना। पूण हो जो मनीस आसा हेणें चडूच म्हटलां आमच्या प्रॉफेटाचेर म्हणून हांवें पुलिसाक रिक्वेस्ट केला की मातशें एक्शन घेवची म्हणून।